Are you going to be delivered or has he delivered you? सो देव आमकां सुटका दितलो व देवान पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आमकां सुटका दिल्या म्हूण. He is saying not only that he has delivered you, he is saying he has even translated you in the kingdom of his son because of his love. Hallelujah. आनी न्हूच आमकां काळोखांतली सुटका दिल्या इतलेंच न्हय पूण आपल्या मोगाच्या पुत्राच्या राज्यांत आमकां भितर काडल्यात म्हणटा. भितर एक दीस काडटलो न्हू आमकां भितर काडटलो. So according to these two lines, has Satan any power over you? सो ह्या दोन्ही वळींचेर धरलेलें आसा. ह्या दोन्ही वळी प्रमाणे देवचाराक आमचेर अधिकार आहा. आमी काळोखी पदवेंत आसात. आमच्या घरांत काळोख आहा. आमी देवचाराच्या राज्यांत आहात काय आमकां देवाच्या राज्यांत भितर काडल्यात. The more and more you believe and you keep on saying that I am in darkness, my friend, the more and more the powers of darkness will manifest in your life, because you have given Satan access to your life and to your family and to your home, because you have disagreed to what God has said. God has said, I have translated you, I have transferred you into the kingdom of my son, I have delivered you from the powers of darkness, but you refuse to agree to what God says, and now you are agreeing to something contradicting to God's word. Now the negative things will manifest in your life. जितले पावटी आमी आमचें तोंड उक्तें करून जें कितें पवित्र पुस्तकांत ना तें उलयता, कोणे सांगलेल्यो खबरो, घडये तुमगे शिरापा आसतलो, वो घडये तुमगेर हें आसतलें, कोणे कोण गायला आसतलें, सासमायन कोण गायला आसतलें, हें जेन्ना तूं उलयता, स्वत मानता, दुसऱ्याक सांगता, हें देवचाराचे पदवी भितर तूं वाडयता तुजे जिवितांत आनी तूंच तुजेर करून घेता. Praise the Lord. Praise the Lord. When he has translated us into the kingdom of his son, जरूय तर देवान आपल्या पुताच्या राज्यांत आमकां भितर काडल्यात, before he can do that, हें करचे आदीं he has recreated us in a spirit. He has recreated us in a spirit. आमकां ताच्या राज्यांत भितर काडचे पयलीं ताणें आमच्या आत्म्याक आमचो आत्मो नवो केला. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Unless you renew your mind to this, हें घेवन तर आमी आमचे चिंतनांनी घालिनात, unless you believe this, हें आमी तर आमी स्वत मानिनात, you cannot experience the power manifested. जाल्यार जें देवाची पदवी आसा ती आमकां दिसती पडची ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So the first thing he says, he has delivered us. पयले स्वातेर म्हणटा देवान आमकां काळोखांतली सोडयल्यात, काडल्यात. Second thing he says, he has recreated us and translated us. दुसरे म्हणटा ताचे सोवें आमकां मेळ्ळी आमची सुटका आनी पातकांची माफी. Third thing he says, he has delivered us out of Satan's authority. He has delivered us from Satan's authority. देवचार जो आमचेर अधिकार हुकुमशाही चलयतालो तितूंतले आमकां निवारल्यात. Satan has now no legal authority over you, देवचार जो आमचेर राज चलयतालो तेका आतां आनी हुकूम ना आमचेर राज चलोवपाक. because you have made Jesus the Lord of your life. कित्याक आमी राजा जेजूक केला आमचो. You are now totally out of Satan's dominion. देवचाराच्या चोपक्यांतलो हांव भायर सरला आतां. You are out of Satan's family, Satan's authority. देवचाराचे फॅमिलीचो मेंबर कसो आसलो आतां हांव देवाच्या फॅमिलीचो You मेंबर are जाला. now the family of God and you belong to the heavenly kingdom. स्वर्गीच्या राजाचो हांव वांगडी जाला. And the fourth thing he says, he remits all our sins, he forgives all our sins. तो आमच्या पातकांचो उगडास दवरिना, सगळीं आमची पातकां तो भुगसून उडयता. Praise the Lord. Give us that four things again, brother. Sorry. The remission of sins. First one, he redeems us. बरोयात.
redeems us, Second one, he recreates us, recreates our spirit. Or our spirit. Third one, he delivers us out of Satan's authority. He delivers us out of Satan's authority. Fourth one, he cancels, he remits and forgives. cancels. He remits Remits means all, cancel, huh? cancel. And He remits all forgives and forgives all our sins, all that we have ever done. all that we have done. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Now all this God has done. हें सगळें देवान केलां. Hello, all this God has done. जें कितें आमचे गरजेक जाय आसलें जिवितांत तितलें देवान केलां. It is written there. हें हिंगा बरयलोलें आसा. Now how much are we willing to agree and believe? कितलीं जाणां आमी मानून घेतात जें कितें बरयलोलें आसा तें. Believe me, when people come and say, I'm under a curse, स्वत मानप म्हणल्यार no, many a times people say, brother, please pray, I'm under a curse. जायतीं जाणां म्हणटात हे भाशेन येतात आनी म्हणटात ब्रदर म्हजेर मागणें कर आमचेर शिराप आहा. You know, when I was entering the hall today for the session, आपूण आयज म्हणटा ह्या हॉलांत भितर सोदताना one person came to meet me. एक मनीस म्हाका मेवपाक आयलो. Somebody told him, you go and meet this person. कोणें तरी ताका म्हणटा सांगलें आपल्याक येवन वचोन मेव म्हूण. And this person said, I've got a restaurant, all that you got to do is come and put your leg on my restaurant and everything will work fine. It means he was talking in Konkani. He said, तूं सेम ट्रान्सलेट करता पूट यो लेग म्हळ्यार पांय घाली म्हूण सांगलो तुका. yeah. तूं मातशा येवन पांयो दवर म्हज्या रेस्टॉरंटात आनी जालें म्हजें काम. तो खंय रेस्टॉरंट चलयता मातशा पांय घाल म्हण तो सारको इंग्लिशीन ट्रान्सलेट केलें तेणें कम एंड पूट युअर लेग इन माय रेस्टॉरंट. सारको जाल मग तूं. Praise God. Okay. So I told him, by putting the leg in the restaurant will not work and your problems will not go. सो तेणें ताका सांगलें की पांय येवन तर हांवें पांय दवरलो तुगे रेस्टॉरंटान जाल्यार तुगे रेस्टॉरंटाक कांय फायद जावपा ना. But if you come and listen to the word of God and you renew your mind, surely everything will change in your life. पूण जरी तर तूं येयत आनी बसोन आयकत देवाचें उतर आनी स्वत मानीत जाल्यार तुजें जिवीत बदलतलें. So he said, brother, I don't have time because I have to run the restaurant. ओहे तांकां तें आतां हें सिजन टायम ना. तो म्हणटा आपूण हालीं तुगे पांय व्हरोंक येयला. पांयो दिवपाचो. पांय दिवपा मोच दिवपाचो. तुगे मोच देखून गेलें जातलें. How can I give my legs? मोच धाड न्हू. तूं समटायम्स यू आर प्रिचींग विदाउट शूज ऑल्सो. सो मोचो दिवपाचो. ते बिजी ते येताय फकत टायम म्हणा. मातशें मागणें कर रेस्टॉरंटान वचपा जाय काम आहा. रेतीरा रावपाक टायम ना. See, people begin to think that it's a magic show. जायते जाणांक दिसता हे मागणें म्हटल्यार कितें तरी आनी एक कितें करून घालपाचें. Do you know why we spend so much of time Magic. to study the word of God? Do you know why we spend so much of time to study the word of God? कित्याक लागून म्हणटा आमी वेळ सादतात शिकपाक देवाचें उतर. Because once you know this is the way the principle works, this is the way the truth sets you free, praise be to God, you don't need anybody to come and pray over you. Now you know how to pray and now you know how to agree with God's word, and that agreement with God's word will bring forth deliverance. कित्याक लागून म्हणटा हो इतलो वेळ सादतात आमी आनी तुमी हो टायमिंगूच दवरतात हे भाशेन सकाळीं 10 वरांचेर ते सांजे 4:30 वो परतून रातचे 11 देखून. आनी कित्याक जाण तुमी ही डेली दर म्हयन्याक येतात आनी पिश्या भाशेन हिंगा बसोन आसतात आयकोंक हे 3 दीस. कित्याक लागून तुमकां आमकां खबर आहा की जरूय तर हांव हें शिकलो जाल्यार म्हाका फुडाराचो हुस्को आनी आसचो ना. हे गूट हांव शिकतलो आनी म्हजो फुडार हांव पडसळीत करतलो. म्हाका कोणाच्याच मागण्याची गरज ना. जरूय तर म्हाका कळलें देवाचें देणें म्हाका कितें दवरलेलें आसा तें. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Just put the slide, righteousness, the third slide. Hallelujah. Now please see what we just now read according to Colossians chapter 1.
The word of God says that sin has no more dominion over us. हे कोलोस्करांचो आबेसूर पयले आबेसुरान 13वी ओळ आनी 14वी ओळ पातकाक आनी आमचेर अधिकार ना. Praise the Lord. According to Romans chapter 6, 14 to 20, the word of God says that sin has no more dominion over us. पातकाक आनी आतां आमचेर अधिकार ना. Now please understand this, very, very important, okay? Listen to this. Why did Jesus have to die on the cross? जेजूक खुर्सार कित्याक मोच्चो पडलो? Was there no other way to save us? आनीक दुसरो उपाय नासलो आमकां साल्वार करूंक? Come this side, brother. Was there no other way to save us? आमकां तर साल्वार करूंक जाय आसलें देवाक, जाल्यार आनी कसलोय उपाय नासलो? Now listen. I am Satan and he is a slave. तो म्हणटा देवचार आनी हांव ताचो गुलाम. Now every child born from a mother's womb is born a slave of Satan. जो भुरगो आवयच्या कुसव्यांतल्यान जल्मता तो पातकान जल्मता आनी तो देवचाराचो गुलाम जाता. Are you following up till here? सजमला? So sin nature is in this person. तर हांव मांयच्या कुसव्यांतल्यान जल्मला म्हणटकूच हांव आदामाचें जें पातक आसा तें म्हज्या सैमांत आसा. Now he is a slave. हांव हो पातकाचो गुलाम. So I can kick him, I can do all things and make him work. सो तो हांव पातकाचो गुलाम म्हणटकूच हो म्हजो धोनी देवचार तो म्हजेर राज चलयता, तो सांगता तितलें हांव कोत्तां. Now one day he dies. एक दीस हांव मोत्तां. Now the moment he dies, do I have any authority over him? ज्या दिसा हांव मोत्तां तेन्ना ताचेर आनी ताचो हुकूम म्हजेर चलतलो? Can a master make the slave work when the slave is dead? आतां तो म्हजो देवचार धोनी आसलो तेज्यान आनी म्हजेर काम करून घेवंक जाता म्हजेशी? उलयात. So what happens when he dies? The moment he dies, Satan has lost his ownership over him. ज्या दिसा हांव मोत्तां त्याच वेळाचेर ताचो अधिकार म्हजो सोंपता. So when Jesus died on the cross, he did not die his death because he had committed no sin, but he died yours and my death, and we got to believe that we were dead with Jesus, and the moment we were dead with Jesus, Satan has lost his ownership over us. Do you understand? Yes. So जेजू जेन्ना कुर्सार मेलो तेन्ना जेजू कोणाचें मरण मेलो? आमचें मरण मेला वो तेचें मरण मेला? तेणें जेजून केन्नाच पातक करूंक ना म्हणटकूच ताका मरण फावो नासलें. आमी पातक केलोलें म्हणटकूच तो आमचें पातक तो घेतलो आनी आमचें मरण कोणाचें मरण मेलो म्हणटकूच त्या दिसा कोण मेली? जेजू सांगाता कोण मेली? आनी त्याच दिसा जरी आमी मेली जाल्यार जो देवचार आमचेर अधिकार चलयतालो ताच्या गुलामपणांत आमी जियेताली ताका आमचेर अधिकार आसा? आमी कुर्सार मेली जाल्यार जेजू सांगाता? So what did God do? सो देवान कितें केलें? He put his power into Jesus देवान आपली पदवी जेजूचे भितर घातली and raised him from the dead. आनी जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो. When Jesus was raised from the dead, जेन्ना जेजूक पुनर्जिवंत केलो, we who believe in him, आमी जे कोण तेचेर स्वत मानतात we are also raised with him, and that raising with him is called a born again जी experience. कोण स्वत मानतात जी कोण स्वत मानतात तीवूय जेजू सांगाता पुनर्जीवन जातात आनी तांकां देव नवो जल्म दिता. This is the time you have received a new nature of God. तेन्ना जो कोण स्वत मानता ताका नवो स्वभाव मेवता, नवे सोयीम मेवता, तें देवाचें सोयीम मेवता. So we must believe that we all are free from the prison of sin and have become now the servants of righteousness. सो आमी आतां आनी पातकांत उरोंक नात, पातकाची गुलामां नात, म्हूण आमी कित्याक लागून स्वत मानूंक जाय? जेजू मेला त्या दिसा आमी मेली, जेजू पुनर्जीवन जाला तेन्ना आमी पुनर्जीवन जाली आनी आमचो नवो जल्म जाला. आमी देवाच्या सोयबाची जाल्यात म्हणटकच पातकाक म्हजेर अधिकार ना म्हूण आमी स्वत मानूंक जाय. Now, he is born again.
आतां म्हजो नवो जल्म जाला. He has the Spirit of God in him. आतां देवाचें स्वयं देवाचो आत्मो म्हजे भितर आसा. He has the power of God in him. देवाची पदवी म्हजे भितर आसा. But God has still given him a choice. पूण देवान म्हाका अजून Freedom. Swatantra. स्वतंत्रताय दिल्ली आसा विचून काडपाक. Praise God. Praise God. The devil is not going to spare him. देवचार म्हाका सोडचो ना. He will once again come and tempt him. परतून येतलो आनी म्हज्या आदल्यो सुवयांतूच म्हाका शिंगाळ लायतलो. Now, in the past, he had the sin nature. आदल्या जिवितांत म्हाका पातकी सोयम आसलें. But now he has got God nature. पूण आतां म्हाका देवाचें सोयम मेवलां. So now he has got the freedom of choice. पूण तरी आसतना म्हाका निर्णय करूंक सोयेग आसा. That time Satan had power over him. तेन्ना देवचाराक म्हजेर अधिकार आसलो. Now that God is dwelling in him, he has power over Satan and all his works. आतां देवाचो आत्मो म्हजे भितर येता म्हणटकच म्हाका देवचाराचेर अधिकार आसा आनी देवचाराच्या सगळ्या आडगांचेर. So he makes a choice no longer to give his body to Satan. सो आतां हांव निर्णय करता देवचाराक हांव म्हजी कूड दिवचो ना. Because he is righteous, कित्याक हांव आतां देवाच्या सोयंबाचो. it is illegal for him to even think on sin. हांव देवाच्या सोयंबाचो जाला म्हणटकच हांव पातकाचें चिंतीच ना. It is illegal. पातकाचें चिंतपूच म्हणल्यार It's wrong. सारकें न्हू. कित्याक हांव देवाच्या But सोयंबाचो. before you are born again, पूण म्हजो नवो जल्म जावचे आदीं you are a prisoner of sin. हांव पातकाचो कैदी गुलाम आसलो. And that's why it was natural for you to think about sin. आनी तेका लागून तें सोयंबाचें आसलें पातकाचें चिंतप पातकांत पडप. Are you following? Are you following? And this change takes place only by faith as a gift Believing. from God. आनी हें आदोल बदोल आदलें जिवीत म्हजें आनी नवें जिवितांत देवाच्या स्वत मांडप कशें जाता. फकत स्वत मांडून देवान कितें बरयलोलें आसा तें. Now, the law was good. कायदो जो देवान दिलोलो तो बरो आसलो. The law was holy. कायदो पवित्र आसलो. The law was perfect. कायदो संपूर्ण आसलो. And the law came from God. कायदो देवा सान येयल्लो. But what was the problem? पूण कायद्याचें प्रॉब्लेम कितें जालें. The law showed me what is right and wrong. कायदो दाखोवन दितालो कितें सारकें कितें चुकीचें तें. Then what was the problem? तर प्रॉब्लेम त्रास खूंय आसले. The law did not give me the power to obey the law. कायदो दाखयतालो बरें कितें आनी वायट कितें तें. पूण कायदो पदवी दिनासलो बरें तें करपाक. Are you following? Because I was under the dominion of Satan. Because I was under the dominion of Satan. कित्याक हांव देवचाराच्या हाताखाल आसलो. And the Lord demanded me to walk in the right path. आनी देवान म्हाका The Lord demanded me to walk in the right path. हांव देवचाराच्या अधिकाराचेर चलतालो. पूण कायदो म्हाका दाखयतालो ह्या रस्त्यान चल रे. So, having no power, देवचाराच्या हाताखाला आसलो म्हणटकच म्हज्या जिवितांत पदवी नासली. the law showed me how helpless I was, कायदो म्हाका दाखयतालो हें तुजेशी जावचें ना. how miserable I was. तूं सारको काबार जाला. The Lord showed me that there was no way I could save myself. कायदो म्हाका दाखोवन दितालो म्हज्यान म्हजेच वस्तोंगी साल्वार जायना म्हूण. The Lord showed me that I am in a hopeless situation, I am in a miserable situation, and there is no way I can come out. कायद्याक पयल्यार हांव लाचार जातालो म्हाका आनी वाट दिसती पडटली. Hallelujah. So what did the law show? तर कायद्यान म्हाका कितें दाखयलें. The law pointed me to the Messiah and said, the only way you can come out of this situation is that you need a Messiah, you need a Savior, and that's why the law was given through Moses. आनी मागीर कायद्यान म्हाका कितें दाखयलो. कायद्यान म्हाका सोडवंडार दाखयलो. फकत सोडवंडाराच्यान पदवी आसा तुका ह्या कायद्यांतलो साल्वार करपाक. So what did the law do? The law gave me the knowledge of sin. सो कायदो म्हाका दाखयतालो पातकाची ओळख. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Put the next slide. So what's the purpose of the law?
The purpose of the law was that we are in desperate need of a savior. कित्याक लागून कायदो दिलोलो दाखोवपाक की गरज आसा म्हूण एका सोडवणदाराची. Hallelujah. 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 Now we are no longer under the law. आतां आमी कायद्याच्या खाला नात, But we are under grace. पूण आमी आतां देवाच्या कृपे खाला आसात. Grace and truth came from Jesus. देवाची कृपा आनी देवाचें सोत जेजूक थंयसान येयलें. The law came through Moses. कायदो मोजेसा कडच्यान येयलो. Now what is grace? कृपा म्हणल्यार कितें? What is grace? कृपा म्हणल्यार कितें? It's a gift. What else? God's grace means God's favor which has not been earned. देवाची कृपा म्हटल्यार जें कितें हांवें विकतें घेवंक ना. God's favor देवाची which I don't deserve, देवाचो फावोर जो म्हाका फावो ना. which I cannot earn. देवाचो फावोर जो म्हज्यान इकतो घेवंक वो वावर करूंक जायना. And it is a gift from God. आनी तो जावन आसा देवाची देणे. Hallelujah. So through Jesus we are under God's grace. जेजूक लागून आमी देवाचे कृपे खाला आसा. Hallelujah. So what does grace do? What does grace do? कृपा आमकां कितें कोत्ता? Grace gives you the power to do things that are pleasing to God. ही जी देवाची कृपा आसा ती आमकां पदवी दिता जें कितें देवाचें आसा तें करपाक. Now, grace gives you the power which you are not able to do with your power. जें कितें आमचे वस्तुंगी करूंक जायना आसलें ती देवाची कृपा आमकां पदवी दिता करूंक. I'll give you an example. I'll give you an example. This person works in my office हांव ताच्या ऑफिसांत काम कोत्तां and every day he troubles me. आनी हांव सोदतां तुका तुज्या ऑफिसांत त्रास कोत्तां. Now when he is troubling me every day, my human ability cannot bear this pain. जेन्ना हांव त्याच्या ऑफिसांत वचून ताका त्रास कोत्तां तेन्ना ताचेर जायना म्हजे त्रास सोंसूंक. My human ability says I want to give back or I want to run away. ताका अशें दिसता की एका एक दिल्यार बरें वो पडोन गेल्यार बरो. Praise the Lord. So my natural ability has no ability to forgive him. सो आपले वस्तुंगी म्हणटा ताका म्हाका भोगसूंक जायना. My natural ability doesn't have the ability to love him. आपले वस्तुंगी तो म्हजो मोग करूंक तेजेशी जायना. My natural ability has no power to do anything good for him. ताचे आपले वस्तुंगी म्हाका कितें बरें करूंक तो मुखार सरोना. Is it right? Now watch what grace will do. आतां देवाची कृपा कितें कोत्ता ती पळय. Now, is God's word saying when we are born again, God has put his power in us? आतां अशें पळयत पुस्तकांत मेवता की जेन्ना आमचो नवो जल्म जाता तेन्ना देव आपलो मोग आमचे भितर ओतयता म्हूण आपली पदवी ओतयल्या म्हूण. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, what is Christian life? तर क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार कितें? Christian life doesn't mean that I obey God's word. क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार हांवें फकत देवाचें उतर मानता तशें न्हय. Christian life means, Lord, I do not have the power with my own ability to obey your word, but it is only by your grace, with your help, I will be able to obey your word. That's Christian life. That means I cannot live. That means I cannot live a life that is pleasing to you with my strength, but only the grace that is a gift from God, I will be able to do it only by your grace. That's Christian living. क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार म्हजेच वस्तुंगी म्हज्यान करूंक जायना दुसऱ्यांक बरें, पूण देवाचे कृपेन म्हज्यान जाता दुसऱ्यांक बरें करपाक, म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेपाक. Now, I can't love him. आतां तो ऑफिसांत सारको इरार जाला, बेजार जाला, ताका म्हजो मोग करूंक जायना. So I tell God, I can't love this person. सो तो देवाक सांगता, दुनिया हो म्हजेशी जायना सोंसूंक. I can't forgive this person. म्हाका ताका भोगसूंक जायना. I can't do anything good to this person. ताका कांय एक बरें करूंक जायना. But Lord, पूण दुनिया, Lord Jesus, दुनिया जेजू, because I'm born again, कित्याक हांव म्हजो नवो जल्म जाला, you are in me, तूं म्हजे भितर आसा and you in me. आनी तूं म्हजे भितर आसा म्हणटा. Can you, Jesus,
can you, Jesus, who is in me, love him through me? सो जेजू हांव Did you understand? जेजू Did म्हजो you understand? I can't love him. But Jesus, you are in me. And now you in me, can you love him through me? सो म्हज्यान ताचो मोग करूंक जायना पूण तूं म्हजो नवो जल्म जाला म्हणटकच तूं म्हजे भितर आसा म्हणटकच तुज्यान ताचो मोग करूंक जाता म्हजे वडवीं. So now how do I do it? आतां हें कशें करप? Lord Jesus, दुनिया जेजू I can't love him. म्हजेशी जायना ताचो मोग करूंक But your word says पूण तुजें उतर म्हणटा to love him unconditionally. ताचो शिम्मेर नासलो मोग कर. Every emotion in me म्हजे भितर सगळेंच म्हाका says don't love him. फुगार करता ताका ताचे रागार रावपाक. But you who is in me पूण तूं म्हजे जो भितर आसा जेजू is saying to love him. तूं म्हणटा म्हाका ताचो मोग कर म्हूण. So I make a decision to love him. तर हांव निर्णय करता ताचो मोग करूंक. And I begin to open my mouth and I speak to myself, I love this person. आनी हांव म्हजें तोंड उक्तें करून म्हणटा जेजू हांव ताचो मोग करता. Lord Jesus, I make a decision to love him. मेळना आसतना न्हू तूं मेळना म्हाका पूण तूं पयलो निचोव करता. Yeah. हांव ना आतां. Yeah. Now when I am saying, listen to this very carefully. When I am saying this to him, Lord Jesus, I love him, every emotion in me is negative. Every emotion in me is unforgiveness. Every emotion in me is pain. सो जेन्ना म्हणटा आपूण हें म्हणटा जरी हांव ना ऑफिसांत आतां पूण आनी ताका नाका म्हजो मोग करपाक पूण तो म्हणटा जेजू तूं म्हजे भितर आसा तूं म्हाका आदार दी ताचो मोग करपाक. पूण भितरल्यान म्हणटा म्हाका जायना म्हाका सगळें उगडास जाता कितें कितें केलां तितलें ताका उगडास जाता. हांवें कितें केलां So I said, Lord, how does this flow? How does it work? तो म्हणटा दुनिया हें कशें जातलें तो So he showed me in his bathroom. सो हें म्हणटा आपल्याक बाथरुमांत न्हांवता आसतना म्हणटा देवान दाखयलें उगडापें केलें. When you go to Brother Alred's house, सो म्हणटा जेन्ना तो न्हांवता तेन्ना in his house, आमच्या घरा he has got a solar tank on the terrace. वयर टेरेसीचेर म्हणटा सोलर टँक आहाय थिंगेर. And the water has to, and when you open the tap, there is hot and cold. Okay? So when you open the hot water, गरम आनी थंड उदक येवपाचे दोन टॅप आहात. so when you open the hot water, गरम उदकाचो टॅप ओपन केल्यार the water will come out. उदक कसलें येतलें? गरम उदकाचो टॅप ओपन केल्यार In the beginning, it's cold. पयले थोडो वगत एक अर्दी बालदीची थंड येता. Ardi baldi. More than one bucket, brother. हय तुमचे Praise God. And when you keep the tap on and the shower is on, it is only cold. पयलो बरोच वगत सुमार एक बाकेट म्हणटा तो थंड उदक येता. But there comes a time before the hot water can come, you can feel a little warmth. पूण गरम उदक येवचे आदीं म्हणटा मातशा गरमेचें उदक येवपाक लागता. But you keep the tap on. पूण तूं टॅप चालूच दवरता. And when a dew sees that the time is gone and the water is flown, praise God, now it comes hot. आनी जसो टायम जाता की ना घसघशीत गरम उदक येवपाक लागता. So the Lord explained to me सो आपणाक म्हणटा पवित्र आत्म्यान शिकयलें that tank on the top, ती जी टँक आसा ती वयर that is my love. तो जावन आसा म्हणटा आपलो देवाचो मोग. There is a pipe in between पायप आहा मदेकात which you can't see. तें दिसती पडना. The tank you can't see. टांकी दिसती पडना. All you can see is the tap. फकत दिसती पडटात म्हणटा टॅप. All that you can see is the tap. टॅपूच दिसती पडटात And म्हणटा. you open the tap. आनी ते टॅप आमी ओपन The करता. water flows. उदक व्हांवता. In the beginning it flows cold, सदांचे भाशेन म्हणटा पयलें थंड व्हांवता. but you don't close the tap. पूण तूं टॅप बंद करिना. You keep the tap on. उदक येवचें ना म्हूण तूं टॅप बंद करिना. You keep the tap तूं टॅप on. चालूच दवरता. The water is coming cold. उदक थंड येयत आहा. When the cold water is gone from the pipe, आनी पायपांतल्यान जेन्ना थंड उदक काबार जाता then from the tank will flow the hot water. तेन्ना गरम उदक जें टांकयेंत आसलें तें व्हांवंक लागता. Correct? In the same way, तेच भाशेन all these years, ह्या वर्सांनी you have been trained to get hurt. आमकां संवय जाल्ली आहा फकत रागार जावपाक. You have been दुसऱ्यांचेर. trained to get into negative emotions. आमकां फकत वायट चिंतपाक आनी पत्तें चिंतपाक संवय And it is जाल्या. all in your mind. आनी हें सगळें आमच्या चिंतनांनी आसा. But now when you have made a decision to love, पूण जेन्ना आमी निर्णय केला आतां मोग करपाक all those negative emotions in your mind will just
flow out. जे भाशेन थोंड उदक व्हांवत वयता ते भाशेन हे नेगेटिव्ह जे पत्ते आहा, वांकडें आहा, पाड आहा, रागाचें आहा, ते सगळें म्हणटा व्हांवत वयतलें. And now will come the pure love of mine, and you will experience only when you keep the tap on continuously. And keeping the tap on continuously is you have made a choice to love this person no matter what this person does to you. I choose to love. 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 Now, I choose to love is not my capacity. I choose to love is not my ability. But now, because of Jesus in me, I have made a decision. Now Jesus' grace will overtake me, and I will see the love of God flowing through me. Did you understand? Did you understand? I choose to love. Hello. हांव फकत मोग करूंक सोदना ताचो. तो परतून म्हणटा जेजू हांव फकत ताचो मोग करूंक सोदता, कित्याक तूं म्हजे भितर आहा, तुजो मोग तुवें म्हजे भितर ओतयला, हांव फकत ताचो मोग करूंक सोदता. तो म्हजे रागार जातलो, तो म्हाका किजलां करतलो, तो म्हाका किमार करतलो, तो म्हाका मारूंक येतलो, तरी आसतना हांव ताचो मोग करूंक सोदता जेजू. Now, जितलेय पावटी म्हणटा तितलेय पावटी आदल्यो वस्तू आहात त्यो सगळो कचरो म्हणटा, जसो थंड उदक वसत रावता, एक तांबयो न्हू, अर्दी बालदी न्हू, एक बालदी म्हणटकच जायते दीस तुवें परतून परतून हें मुडपाची संवय करूंक जाय. एका दिसान जावचें ना, एका सुमारान जावचें ना, घडये 1 म्हयनो लागतलो, घडये 1 वर्स लागतलें, पूण जितलें तूं म्हणटा तो टेप चालू दवरता मुडपाचो, तितलें तें घसघशीत गरम उदक येता, ते भाशेन घसघशीत मोग तुजे भितरल्यान व्हांवतलो.